पिळगांव पंचायत वाठारांतल्या बागवाड्यार गटार बांदतना पंचायतीन वेवस्थीत नियोजन करूंक ना अशी थळाव्या लोकांची कागाळ आसा. देखून पावसान गटार तुंबून साबार समस्या उप्रासतात. हालींच पडिल्ल्या पावसा वेळार हाचो अणभव आयलो अशें लोकांचें म्हणणें आसा. ह्या गटाराक लागून उदक तुंबता आनी गटारांतले गाणयारे उदक शेजारच्या घरांनी घुसता अशी थळाव्यांची कागाळ आसा. आमी ताका पयलीं सांगलें हांगासून पळय उदीक वता ना तें उदक डायरेक्ट सकयल वचपाक जाय आसलें. आतां जर फाल्यां अशें उदक उरलें आतां तर कोणाक मलेरिया टायफॉयड जावंक शकता न्हू. पयलीं उदीक वयतालें स्ट्रेट वयतालें, त्या तेणी डीप घातली आनी हें जालें न्हू, उदक उरलें हें जावन आमदार कडेन गेल्ले मातशें आहा तें मातशें काम करून आमचें हें करून दी म्हणून सांगलें ताणें ताका. हें तरी उदीक वचपाचें पाणी येता गेले वता चालूच आसता पाणी तें हितून पासून गेलां शॉपान पासून पाणी गेलें घरान इतकें जातालें पाणी वयतलें भितर वचपाक. पावसाचें उदक आनी हें वयलें उदक जाल्यार हें जायना न्हू तें सकयल न्हंय आहा पळय ती मातशें हें कर म्हणून सांगलें ताका पावसा पयलीं करता म्हणलें तरी आसा म्हणून कांय ना हेंचें. आतां परत पावस तेंको परत तेच प्रॉब्लम जावंक शकता. आतां पावस पडना म्हणून इतको सांग